खाजगी सुवातेत फेरीवाल्यांचे पुनर्वसन करपाक जी-सुडान विरोध केला. शेवटाक पालिकेच्या एप्रोच रोडारच मार्केटांतले फेरीवाल्यांचे पुनर्वसन करपाचो निर्णय फोंडा पालिकेन घेतला. पूण ह्या निर्णया उपरांत भाडे वाडपाची शक्यताय आसा. नगराध्यक्ष विरेंद्र ढवळीकरान सांगलें. विक्रेत्यांक खाजगी सुवातेर व्हरपाचो प्रस्ताव जी-सुडान न्हयकारलो. कित्याक तर ते खातीर शेड उबी करपाक 1 कोटी 10 लाख मोडचे पडटले. देखून पालिकेच्याच एप्रोच रोडाचेर शेड उबारून विक्रेत्यांक थंय बसोवपाचो निर्णय फोंडा पालिकेन घेतला. आज मिटिंगेक आमचे 2 विशय आशिल्ले. एक आमचो जे पालिका बाजारान आतां काम सुरू जाता तिथे तांकां जे वेंडर्स आसा तांकां रिएबलेट करपाक आशिल्लें आनी जागो आमी काजी प्रॉपर्टीन पळयल्लो तेन्ना तेणी आमच्या जी-सुडान ते प्रायवेट प्रॉपर्टीन करपाक तेंच्यांनी अलाव करूं ना इतले. कित्याक ताका कांय तेन्ना शेडीक खर्च जवळ जवळ 1 crore 10 lakhs जातालो. मागीर आमकां आमची प्रॉपर्टी जी म्युन्सिपालिटीची प्रॉपर्टी आसतली ती आमकां सांगपाक लायली तेंच्यांनी. मागीर आमचो जो रस्तो एप्रोच रोडाक जो रस्तो गेला तो म्युन्सिपालिटी रोड तेन्ना आमी आतां डिस्कस केली की आमी थंय शेड उबारून जे वेंडर्स आसा तांकां थंय शिफ्ट करतले म्हणून. ना आतां कितें जालां तें शेडीचो आतां एस्टिमेट आमचो रेडी आसा. नेक्स्ट मिटिंगेक आमी पयलीं जे मार्केट कमिटी आसा ती मिटींग जातली. आतां मिटींग जाले नंतर जे आमचे सगळे कावन्सिलर आसा ते प्रत्येक कावन्सिलर आतां तांकांय बीन पळोवपाचें आसा आनी तेंचे जॉयंट इन्स्पेक्शन आसतलें आमचें सगळीं ऑल कावन्सिलर. तेन्ना ताच्या नंतर जे मिटिंगेन जाता तें फायनल आसतलें. हय आतां जाता कितें आमकां ताका 2,80,000 ती काजी पयलीं रेंट दिवपा पडटा आशिल्लो. म्हणल्यार अशें कांय न्ही म्हणल्यार 2.5 वर्सां म्हटल्यार कांय न्ही म्हटल्यार आमकां 60 ते 70 लाख रेंट दिवपा पडटा आशिल्लो. हांगा जर आमी करपाक गेले जाल्यार आमकां ते 60 to 70 lakhs आमकां ताका रेंट दिवपा पडटा. तो आमचो खंय तरी सेव जातलो. आनी परत आमकां शेड बांदली जाय जाल्यार ती आमकां 35-40 लाख थंय आमकां शेडूय बांदपा पडटाली पूण आमकां रेंट सेव जाता न्ही आमचे प्रॉपर्टीन बांदल्यार. आमकां एक तर 35-40 लाख सुमार आमकां तो शेडीक जो येतलो तो मागीर सुद्दां आमकांय फायदो आसा न्ही. मागीर आमकां खंय तरी यूज जातलें मुखार तें ती आमकां शेडूय बीन काडली सुद्दां. फोंडेच्या नगराध्यक्षान सांगलें 2 म्हयन्या आदीं सोप्याची पावणी केल्ली पूण कोणेच कोटेशन दिवंक नासलेल्यान पयलींच्याच कॉन्ट्रॅक्टराक सोपो कर वसुलीचें कंत्राट आनीक 2 म्हयन्या खातीर वाडोवन दिला. आनी सेकेंड आशिल्लें तें आमचें सोपो आमी लास्ट 2 म्हयने पयलीं आमी टेंडरींग बी केल्लें तेन्ना कोणूच एकट्यानूय बी हें करूं ना कोट करूं नाशिल्लें. एकट्यानूय कोट करूं नासल्या कारणान आमकां जे आतां आसा तो प्रेजेंट जो सोपोकार आसा ताकाच परत 2 म्हयने एक्सटेंशन दिवपाक पडलें. आजूय बीन तेंच जालां. आतां हे म्हयन्याक आमी टेंडरींग करतले आनी मुखार जो हायेस्ट बिडर आसतलो ताका आमी मागीर मुखार सोपो हे करतले. कितले आसता ते एका वर्साचे आसता कितले दिसाचे 16,000 कलेक्शन जाता म्हणल्यार 58 lakhs सुमार जाता ते वर्साचे. ना वर्साचे करतले कित्याक ताका ऑलरेडी आमी एक्सटेंशन दिली. कित्याक दिवपाक कित्याक पडलें कोणी सिंगल कोणी बीड करूं ना म्हणून आमकां ताका एक्सटेंड करपाक पडलें. आतां हे म्हयन्याक करतले म्हणल्यार आतां चवथीचो जालो की मागीर नेक्स्ट मंथाच्या 12 म्हयन्याचो ताका कितें आसा तो 11-12 म्हयन्याचो तशें आमी 1 वर्साचो करून ताका हे करतले. मार्केटांतलो जो सोपो आहा तो तुमचे लोक कलेक्ट करता. हय मार्केटांत आमची करता. रेट कोण फायनलायज करता आमकां? पालिका बाजाराचे पयलींच्यान आमचेच स्टाफ कलेक्ट करता. बाकीचो पालिका बाजार सोडून जे कितें बसता तो सोपो जो कोण कॉन्ट्रॅक्टर आसा तो करता.